म्हज्या मोगाल भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स अँड सिस्टर्स, सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. सकाळची पळयता पळयतांका देव बरी सांज दिवं, कोण सांजची पळयता पळयतांका, आनी देव बरी रात दिवं, कोण रातची पळयता पळयतांका. आयज म्हाज्या पायचो डॅडीचो जल्माचो दीस 11 मे 11th मे. ओके, साहेब देवाच्या मोगान आणि सायबीण मायच्या पावलांनी आणि सगळ्या सांता भक्तांच्या सातातून हा पळय, सगळ्या सांता भक्तांच्या पावलांनी गोंयचो साहेब हा पळय, पळय दाखयता राव, सातातून हा पळय गोंयचो साहेब हा, पाजुजे वाज हा आणि सातातून हा. ओके, आणि पेपे सुकू सायबीण माय हा, वेलांगीन सायबीण माय हा, आणि बायबल हा पळय. आणि आमकां ह्या बायबलान आणि जेजूक फुडें घालून पांयान आमच्या शिकयलां आमकां कशें चलोंक जाय तें, कसो रस्तो चलोंक जाय पळय तो. पूण कोणाक फोटो ना गोंयन हांवें म्हाजे बशेन शीत घालून जेवंक ना, अहो म्हाज्या भुरग्यांक दिवंक ना हांवें. म्हाका कित्याक जाड येयली जाणा तूं, पळय सालांतले येता हांव कुजनान वयता. ओके, म्हजो पायचो बर्थडे आयज, आनी तेजो शिरो म्हणल्यार सारको फेवरेट आसा सामको शिरो म्हणल्यार. तो शिरो म्हणल्यार आमकां उमेदीन भरतालो सारको, आनी शिरो करतालें तेका हांव. केन्नाय मुठाय न्हू, कितें गाय मेल्ले म्हणटोच कितें जाय ते शेअर म्हूण 100 शेअर म्हूण गायेक दुधाक 100 शेअर म्हूण. म्हाका म्हाजो हो बेस पावयला तो. म्हाजी माय मेली, मायक आतां जुनाचे 11 तारखेर ओरोस जातलें, ओरोस जुनाचे 11 तारखेर. तुमी सगळीं येयाय, मग सगळ्यांक आमंत्रण हा, येयाय तुमी होल्ले गांवांत 7 मीस. हे पळय हांवें आतां रांदलां, भाजी केल्या हे पळय, आनी हे पळय मटण केलां रांदलां हे पळय. ओके, हांवें रांदलां, हे पळय भाजी केल्या आनी काडी च्या पिलां हे पळय आयज हांव. सगळें सांगता जाय कांय जावं हे पळय मटण, आनी सुक्यो भाकऱ्यो केल्याय, सुके पोदेराचे चेडून सुक्यो भाकऱ्यो केल्या, सुक्यो बरो जावं तेंगा सगल्यांक. हे पळय सुक्यो भाकऱ्यो केल्याय, सुक्यो. ओके, सुक्यो भाकऱ्यो हे पळय, आनी हायल्याय 2, आनी पळय काडी च्या पिलां. उदी च्या हिंगा आहा कोपान आहा, म्हाज्या कोपान पितोलें आतां हांव. सकाळी पीठ मोडलां हांवें, पोदेराचें चेडून सकाळी पीठ मोडलां, आनी पीठ मोडून अर्दें पीठ टिफिनान घालून दवरलां हांवें पळय. पोदेराचें चेडून आतां दाखयतालें पीठ कशें मोडटाय तें हांव. हें पळय पीठ मोडून अर्दें पीठ दवरलां पळय टिफिनान घालून हे पळय. ओके, तें मागीर सांजे करपाक जाय म्हाका कामाचेर, कामाक वचूंक जाय म्हाका 2 म्हाका 2:15 आयज पीठ मोडून दवरलां. आनी हांव कित्याक येयलां चड करून जाणटो हिंगा आयज माचयेर थिंगा सकाळी म्हण उठून न्हू सोडून माचयेर च्या सोडून कित्याक येयलां जाणटो. आनी भाजी केल्या ती सगळी हायल्या, आतां हातोल्या हांव. हे हायल्या 2 चपात्यो हायल्या, पोट मारना सकाळी फुडें. सुक्यो रोटी केल्या, सुक्यो, कांय ना तूप बीप कांय ना, तेल बील कांय घालूंक ना पळय. तो तूप बीप कांय घालूंक ना, तेल बील हिंग पावल्या हांव. आनीक पळय तूप बीप कांय घालूंक ना, तूप हें यूज करता हांव, तूप. ओके, पांय आमकां हाडटालो, आमचो पांय तारवटी हालचे पांय, मामीचो पांय तारवटी हाडलो ह्यो हाडटाले आमकां तेन्ना. ते तेंपार हाडटालो आमकां, आमच्या पांय तारवटी हाडलो ते मामीचो पांय. ओके, जायती आसतोर म्हाजी, हांवें सांगलां, हांव सगळें सांगोंक येतोलें म्हूण. आनी हांव हें पळय देवाच्या सांता भक्तांच्या आदरान हांव चोरलां. सांतातोनीच्या गोंयचो साहेब आमचो 5 जुजेवाज, 5 आग्नेल, मागीर आमचो सांकवाळचो 5 जुजेवाज, 5 सेंट जोसेफ वाज, आमचो गोंयचो साहेब म्हणटा होदा म्हणटा शेजारी म्हणटा गोंयचो साहेब म्हूण. हांव जाय ती स्टोर आहा ती. पूण आयज सकाळी कित्याक चडकून येयला आनी तो हिंगा आयज हांव सकाळी म्हणटा म्हाका फोन येयलो गोंया आसोन, आनी म्हाका सांगता आमचें घर मोडटा हूंय, आपणाक कितें दोडवांचो आदार कर हूंय. हांवें सांगलां हें पळय, आनी देवा बरें सांगता राव तुमकां हांवें सांगलां म्हाका तर लायटी पेटना कितें गोंया, म्हाका तर कोणें तर म्हाका मागलें घर मोठान पयशे तेजे पांये घालता, तेजे मानू मोठो दिसला, मानू मोठो म्हणटा तेंचे हांव. म्हाकोड हें घर मोठा म्हूण तेणें ते बाकानीन पयशे मागलेले, 5 जुजेवाजा पयशे बाकानीन मागले पयशे, कळ्ळें न्हू. हें पळय पावस पडटा आयज, जेजूच्या नांवांत तुमकां सांगता हांव. म्हाका राग येयला बरो न्हू, हांव सारकें राग येयला बरो न्हू. पावस येता पळय, बायलान पळय पावस येता पळय, बायलान पावस येता पळय, पळयलां जमीन ओली आहा पळय, पावस येता पळय, पडटा पावस. आवाज जायला नको तुमकां, आवाज जायला पळय नको पळय. म्हाजी एक दूख न्हू, म्हाजी एक दूख हे पावसान घोडयलें आसतलें पळय. पावस येता पळय, हातीर पडटा पावस पळय.
माझे एक एक दूख गोडला आनी म्हाजो बेस हो केला तो न्हू तिगाय हांव सांगना तुका मागीर सांगतो नांव टायम येयलो म्हण सगळ्यांक 77 नांवान ओके हांव वयतलो जुनान आतां गोंय वचपाचें हांव जुनान आनी एक एक म्हाजी स्टोर हांव सांगतलें एक एक म्हाजी स्टोर सांगतलें हांव आं बसता हिंगा मातशें आतां वयता ओगो जालो म्हाका कितें जालो गो टायम सांगता पळय बेजार जालां म्हाजें हें पळय मनी प्लांट हें पळय ओके बरें जालां फुल्लां बट टायम पळय कितें जालो जेजूस पाव म्हाका जेजूस पाव पळय आमी उतरां अशें करना पळय जेजूस पाव शिंकेन जेजूस पाव म्हणलें आमकां आमची पांयची उतरां ही पांयन आमच्या केन्ना गोवाड्यात गुंबेटी सोडूंक ना पेड्यांक पळय भितर घेवन चुकोंक ना आमकां पांयन आमच्या पळय 12:30 जालीं दोनांक काम म्हाका आतां एकाक बस घेवपाक जाय धांवता आतां हांव चड करून कित्याक येयलां म्हाकोडेन घर मोडटा म्हूण पयशे वयल्ले मागोन आनी म्हाका पयशे नाय गो बाये म्हणलें म्हाजे जोग दिलो रेस्पेराचो म्हाजे मायन गोंयांत कोश्ट करून आनी म्हाजे पांयान गोंयांत कोश्ट करून म्हाका काजार केलें और रात सारकें बारके इगोजीन आनी नुस्ती हॉलान ते तारोट्याच्या हॉल नुस्ती हॉलान तितून पार्टी केली धाकलीशी गेट टुगेदर डिनर दिले सांटोपा केटरसान सगळें म्हाजी हिस्ट्री तुका सांगतलें हांव आनी जॉन वेला म्हाजे शुटींग काड जॉन वेला ते चेडवान शुटींग काडलें म्हाजे चेडवान तेज्या जनेलाच्या जायते आसता म्हाजी आनी सेकंड थिंग कितें केलां म्हाजे पायन मायन आयज पायचो बर्थडे म्हाजो 11 तारीख मेयाची पायचो बर्थडे आयज म्हूण सांगूंक येयलां चड करून आमी शो मारूंक नाय कोंक नागोवंक नाय फोटोवंक नाय हें घर मोडटा म्हूण हांव त्रासान पडलां म्हाजी भयण्यो म्हणटाली म्हाका एक मारताली आवय भयणी करून सारकी देवजीत हाती आनी भाकान मुडाची हाती तेणें म्हाकोच्या आनी आपणाचें घर घाणांक घात दोला मोग लागलें 11 रुपयान जुरान तेजें घर हांवें म्हाज्या घराचें लोन म्हाज्या घराचेर तारो आसरो दी देवा पळय आसरो रावो ताका म्हणटा आसरो म्हणटा आमी म्हाजो आसरो चोरून देवजितान आपणाचें घर सोडलें आनी तुजें कोत्ता म्हूण म्हाजे 50 लाख केले बँकान ते भरून आयज देवाक हांव आर्गां दिता 30 आनी 100 लाख म्हाजे भरले आयज 30 आनी 100 लाख हांवें भरले बँकान आयज क्लियर हांव 50 लाखांतले हे 3 वर्सां भितर 2000 केन्ना म्हाजी मामी मेल्या गो 23 न्हू 4 5 6 हय 23 4 5 6 2023 मार्चान आनी घर सोडलें म्हाजें तेकोण पयशे घेवन म्हाज्या चेडवान एरेंज केले म्हाज्या भुरग्यांनी एरेंज केले आनी कोण एरेंज केले दिले तेंचे सगळे फारीक करून म्हाज्या चेडवाच्या गोवाचे फॅमिलीनी हेल्प केलें ओके जायते प्रूफ आहा सगळो प्रूफ आहा हे 3 वर्सां भितर हांवें तेजे हारीक केले युद्धाचे पयशे हारीक केले हांवें 36 लॅक्स पावले बँकात 3 वर्सां भितर तेंकोण बाय चेडवाकडे म्हाजे पावले सगळे क्लियर आतां 36 कितले उरले 50 36 7 8 9 10 4 लाख उरले 40 जावपाक आनी 10 लाख उरले म्हणल्यार कितले जाले 4 आनी 10 14 लाख आतां वर्सां जातले म्हाजे तेका लागून हिंगा हांव लंडनाक ह्या गांवांत जाल्यार हांव गोंयांत आसपाचें म्हाज्या गोंय झगडपाक म्हाजें गोंय खातीर हिंगा रावन हांव गोंयांत झगडना हांव गोंय वचोन गोंय झगडटलें आनी हांव मरोंक बिलमा आतां मरोंक बिना स्वता पासता सत वाट आनी जिवीत जेजू हो पळय जेजू फुरसार मेलो आमचे जेजू आमकां लागोन आनी सेकंड थिंग तें आहा तें सेंड्रा तेजें घर मोडटा म्हूण तेणें म्हाज्या घराचें लोन म्हाज्या पांगाचें लोन काडून 3.5 लाख ताका ते तेंपार मेळ्ळे तेणें घर फर्स्ट फ्लोर केल्लो आतां वयर कोत्ता खंय ते सकरान वयर फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर कोत्ता थर्ड फ्लोर कोत्ता आसतलें कोर गो व्हडलें कोर आनी देंवचार लायले हाटल्यान आनी दोळे लायले व्हडले दोळे लायले फुडल्यान 2 पूण दाखयता पूण पोस्ट कोत्ता तुमकां हांव दाखयता कितलीं उंच जावं पूण देंवचार लायना ह्यो कोन्यो कोणाच्यो गोंड्यांच्यो ही गोंडे कोण म्हाका काबार केलें म्हाका जाड कित्याक जाता ही आतां तुमकांच तुमी सांगाय म्हाजी भाव भयण आहल्यो तुमी म्हाजे सुद्दां तुमी आहलो तुमी कितें करपाचें आहली सांग कितले बरें कोणा ना पिड्यार केलें म्हणटाय पिशे ना पिड्यार केलें गो सेंड्रा देवदीत म्हणटा बाकानी पिशे ना पिड्यार केलें आनी मोत पसून ती ना पिड्यार करतली तुमी घर वचून पावपाक नाय आतां तूं घर वचोवपाक तुजें घर आलोयतलें हांव मेल्याक हाल्या आनी थोडा लागले ते उरले म्हाजे कोतले आतां हांव आनी म्हाका जर कोणे तर पयशे मागले न्हू आपणाचें घर मोटा म्हणून तेजें मोर न्हू तेका आनी पिटोन सामकें धरून हांव 4 आनंदीक ताण लागल्या ताण न्हू तुमी कुसोन मरो तुमी म्हाजी शिलाप घेताय आनी तुमकां सांगलां हांवें हांव हुंय येता एनी टायम जुना येता हुंय येता सांग म्हाका हुंय येवपाचें तें तुमी सांगाय दिवपाक ना म्हूण बिलमाक चल
विल्मा तुम्ही हेल्प करू ना म्हणून सांगा विल्मा तुम्हाला हेल्प करू ना म्हणून सांगाय हे झाड कहें जालें हांव सारकें दुसऱ्या उजवाड दिवपाक वाद करून काबार केलें जिवीत माझें पूण आतां आनी देवाक प्रॉमिस केला जेजूक हांव म्हाजे ह्या हातींनी कोणाक छान दिवपाक ना म्हाज्या कोश्टांचे म्हाजे कोश्ट कोण छान दिवपाक ना हांव म्हाका रोडून हिंगा दवरला म्हाजो बेस पळय रोडोन रोडोन आनी सोरोपी नाय रोडोन रोडोन पळय न्हीद पडना न्हीद पडना चिंतून चिंतून न्हीद पडना थोकलो बेजो वाजता म्हाजो सारको कितले पयशे केन्ना बतले कितले पयशे केन्ना बतले तेन्ना येयले तेन्ना त्याने कशें हारी केल्यान रिणा ती सांगता सगळें प्रूफ आहा म्हाका कडेन आनी देव आसा तो रस्तोन ती कोट्टी घरा कोट्टी दाखयता तुमकां आमच्या कोट्टी म्हण कोट्टी हिंगा आहा खंय तरी आहा हाडले म्हाका मेवना ती आतां हिंगा दवरले हांवें तरी कोट्टी खंय तरी आहा हिंगा कळ्ळें न्हू म्हाका दाखयता मागीर दाखयता हाडले दाखयता लायव हांव कोट्टी हांव सोयला घेवन मोता ती म्हाजी हांव कोट्टी न्हू हांवें म्हणटलें इस्रायल्स भीक मागता इस्रायल्स हिंगा भीक मागतलें म्हण हांव कोट्टेचेर न्हू जायते मिनींग आहा तो उडगा तुम्ही हा कोट्टी हेमी म्हाका कोट्टेक लायला न्हू हेमी म्हाका लायला कोट्टेक दोगांयनी सेंड्रान आनीकूय हा सांगता हांव सांगतलें मागीर हांव सेंड्रा आनी दोताची वापस सांगता तुमकां हांव आनी म्हाका आनी तूं सांगलें ती म्हाका क्लियर कोत्ता म्हणलां आतां बील करून म्हाका क्लियर कोत्ता म्हणून थोडे दिले पयशे मागीर थोडे सगळे क्लियर कोत्तले आमी आनी मागीर सेकंड थींग हांवें कितें म्हणलां म्हाजी माय 3 वर्सां जाल्या बघा कांय एक्शन घेवपाक ना म्हणून म्हाजी मामीक 3 वर्सां जुराची रायर मागीर कशें एक्शन घेता तें पळयना मोर पसून तेजें नांव तर ना पिड्यार केलें तुवें पयशे वयले केन्ना आनी दिता म्हूण सांगलें केन्ना 13 वर्सांनी ताई हांव गिरावपाचें तुमी चिंतालीं विल्मा मोत्तोलें पिशे जावन आतां पयशे बॉक्सतले म्हूण ते तुमकां खबर नाहली विल्मा सोशल मिडियाचेर येतले म्हूण आपाची काणी घेवन कळ्ळें आतां हांव वयता कामाक वचोंक वता म्हाका तुमकां सगळ्यांक विल्मा बायचो मोग आसूं आनी तुमी चिंतना काय हांव सोडटलें म्हण तुमकां बऱ्यान हांव मोर तुमकां सोडपाक तुमकां हांव मोरो तयारूच आहा पूण सत करून वतलें पूण तेच म्हूण सांगलें म्हाजो आदोगाद जुईज दोतोर पुलीस कोर्ट सगळो म्हाजो एकलोच देव सर्वेस्पोर्ट देव रोचनाथ देव म्हूण एकलोच आनी आयज पावस येयला म्हाजे एक दूख गोठान जेचो बड्डे म्हाजो आयज वयता हांव आनी सोडली ना तुमकां सगळ्यांक म्हाज्या गोंयकारांक म्हाजे गोंयकार म्हाजे पासून मागतले म्हाजे गोंयकारां भाव भयणां म्हाका सगळ्यांक काजंतान देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजे पासून मागत रावाय स्वत जावपाक स्वत आनी सतत रस्तो चलोवपाक ही म्हाजी मायची काखणां मागीर ती मागीर जायते स्टोर आहा ती सगळ्यांक सांगतलें तुमकां सगळ्यांक ओके आतां तुमकां सगळ्यांक पासून हांवूय मागतलें ती मागीर म्हाजे पासून म्हाका ह्या प्लीज मागण्याची गरज आहा हेंका हे देंवचारांक भस्म करपाक देंवचारांचो कळ्ळें न्हू मग सगळें गेलें बायचो लाभ मोग आसूं आय लव यू उगो जाता आनी म्हाजो आयज डॅडीचो बर्थडे ह्या संवसारान ना तो स्वर्गा राजान हांव आतां हांव नको अजून नको म्हणटच आनी मागीर आतां हूंय चुकला कितें जाल्यार पूण ना म्हाका दिसना डॅडी देवाच्या मोगाचो आनी कार्तिलींचो सगळो म्हूण दाखयता फाल्यां हांव येयलें म्हणटा सगळो दाखयता तुमकां जायते आनी स्टोर आहा ओके पूण हांव सोडपाक ना गोंया म्हाजी हिस्ट्री कोन्ना न्हू ते गिलमान न्हू जायत आनी ते पदराची चेडूं न्हू जायत आनी नात न्हू जायत आनी ते खाटांची नात न्हू जायची चोणेची ओके सगळ्यांक बरें म्हाका झाड येताय म्हाजी काळीज दुखता म्हाजी काळीज रडटा हे सगळी फटींगपण केलां ती भयण म्हाका हेंग मारल्याय जेव मेरा हे वो ते राहे घेवन भोंवताली म्हाका कालचे पोटचे वयताली सगळें काडटलें भायर हांव सगळें देव म्हाका काडटलें भायर हांव आनी तुका दिसता ते फटींग आहा म्हणून हांव हूंय येवपाक रेडी आहा स्वत करून दाखया ओके म्हाका मोग आसा आय लव यू ऑल म्हाजे गोंयकार बायबांक सांगता म्हाज्या मागता पळय तांकां सांगता